सर, सर, तुमच्या आयज दिल्ली तुमी वचून आयिल्ल्या वेगळ्या वेगळ्या मंत्र्याक, प्रेजिडेंटाक मेळून आयिल्ले आसा. पार्टी प्रेसिडेंटाक मेळ्ळो. पार्टी प्रेसिडेंटाक आमच्या ऑफिसाचो फावंडेशन स्टोन घातलो. ताका इनवायट करपाक हांव आनी आमचो स्टेट प्रेसिडेंट दोगूय जाण मेळ्ळा. ताका इनवायट केला. तो ह्या मंथ एंडींग पर्यंत येतलो. तो फूल फ्लेज ऑफीस आमी पार्टीचें बांदता, ओके, कदंबा पठाराचेर, साईबाबा देवळाच्या ऑपोजीट. ताच्या फावंडेशन स्टोन. नेक्स्ट हांव मायन्स मिनिस्टराक मेळ्ळो. मायन्स रिलेटेड वेगवेगळे इशू आनी एक्सपेडायट करपाक जी इशू घेतली, आमकां पुराय मायन्स डिपार्टमेंट एक्सपेडायट करपाक मदत करता. दोनूच इशू आशिल्ले. सर, खंय तरी आसागांव केसीचे डीजीपीचे बद्दल बी कितें डिस्कशन जाल्लें आहा? कॅबिनेट रिशफल बी आसा? सर, कॅबिनेट रिशफल रिशफल बी कितें आसा? आतां एसेंब्ली आहा मरे. एसेंब्ली जावन बी कितें आसा, सर? एसेंब्ली जावन बी कितें आसा काय म्हणटा, कॅबिनेट रिशफल? बरें, बाय बाय. चल बरें.